युरी आलेमांव म्हजो मित्र, पूण पयला पयलोच आयला विधानसभेत निवडून. तो जितूय पयलोच आयला, पूण ताणी एक शिकपाक जाय की राजकारणात, पॉलिटिक्सात म्हणटा ती एक पातळी आसता. ते पातळी सकयल वचूं नाका. ज्या पातळेचेर रावपाक जाय त्याच पातळेचेर रावाप. आतां निवडणुकेत एकामेकाचेर आरोप प्रत्यारोप जाता, पूण ताकाय बी एक लेवल आसा. त्या लेवला भायर गेले की लोकूय मागीर तुका उच्च शिक्षीत जावन सुद्दां तुजी कॅटेगरी थरयता. ती थरोवपाक दिवची न्ही प्रत्येकाक आनी त्या लेवलार रावचें हें सगळ्यांक हांव आव्हान करता. कितें, राजकारणात एक लेवल थरोवपा जाय. मागीर उच्च शिक्षीत आनी आपूण आमदार ह्याची जबाबदारी ताणी समजुपा जाय आनी त्या प्रमाणे उलयतना जिबेचेर कंट्रोल दवरचो. आयज तो खंय तरी जीत आरगो तुमच्या वांगडा आसा काय ना हेजी तुमी चवकशी करची म्हणटा ते तर. तो मगो पक्षाचो आमदार आसा आनी ह्या 5 वर्सांत तो मगो पक्षांतूच आसतलो हें हांव तुमकां मुद्दाम सांगूंक सोदतां. आनी तो आपल्या कामा खातीर प्रत्येक कडेन वता आनी तो आपलीं कामां करून घेता आनी ताणें ती घेवची घेवकूच जाय. फुडें परत निवडून येतलो जाल्यार प्रत्येकाची ती जबाबदारी आसता. आमदार जालो की निवडून फुडें वतलो जाल्यार ती कामां करून घेता. ताचो गैरफायदो हे राजकारणी घेता पळय न्ही, ते घेवचो न्ही, कारण अपोजिशन सुद्दां सेवा कडेन वता, सगळी कडेन वता आनी कामां करून घेवपाचो प्रयत्न करता. कामां प्रत्येक मिनिस्टरा कडेन वचून आपली किंवा चेअरमॅना कडेन वचून कामां करून घेवप हेतूंत मोठें कौशल्य आसा आनी तें कौशल्य ते दाखयता आनी लोकां पर्यंत तेजी कामां पावयता. हेतूंत कांय गैर कांय ना पावयले म्हणून. पूण तो मगो पक्षाचोच आसा, मगो पक्ष बरोबरूच आसा आनी मगो पक्षात उरतो. ताणें तो शब्द वापरला तेच्या बद्दल तुमी कितें म्हणटा की ताणें जो शब्द वापरलो पळय न्ही? तें सांगलें न्ही, खंयची जीप आपली घसरोवची न्ही. तो शिक्षीत आहा, is a pilot, कळ्ळें न्ही? ते विमानाचो पायलट, ताणें तरी शिस्तीन उलोवपाक जाय आनी ताणें तें उलोवचो अशें ताका हांव आव्हान करतां. आनी तो शब्द ताणें फाटीं घेवचो, कळ्ळें? तो शब्द फाटीं घेवचो. ताणें बरें राजकारण करचें, बरें विकास करचे. पयले फावटी तो आमदार आसा, उच्च शिक्षीत आसा आनी ताका आनी एकदां तुका येदो व्हडलो पायलट बियलट म्हणलो की ताका एक शिक्षण शिस्त आसता आनी शिक्षण आसता. ताका ताका खबर आसा. आतां कोणाच्या हेचे वयल्यान घसरलो तो खबर ना, पूण ताका हांव एक सांगता, तो फाटीं घे आनी परत एकदां फाटीं घेवन आपलें मोठेपण दाखय. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.